नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या श्रावण सरी कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार. भाव भयणीच्या अखंड भावपूर्ण मोगाचो उगडास करपाचो दीस म्हळ्यार रक्षाबंधन. श्रावण पौर्णिमाक राखी बांदपाक जाय अशें धर्मशास्त्रान म्हळां. श्रावणी पुनवे दिसा सुता पुनव तशेंच रक्षाबंधन मनयता. रक्षाबंधन हो भारतीय संस्कृतींतलो एक सुंदर सण. रक्षाबंधन म्हळ्यार राखण करपी अशें बंधन. राखण करपी वा कसल्या तरेची रक्षण दिवपी मनशाक हो दोर बांदतात. राजपूत दादले एकामेकाक राखी बांदताले अशें कांय इतिहासीक पुरावे सापडटात. हातूंतल्यान एकामेकाक राखण दिवचेल्या बंधनांत बांदून घेताले. आतां कांय कडेन समुदायीक राखी बांदपाच्यो कार्यावळी जाता. हो सण भाव भयणी मदल्या एका अतूट अशा नात्याक घटसाण दिवपी आसा. भाव भयणीचे नाते सारके आमट तिखट, केन्ना केन्ना सारके गोड जाल्यार केन्ना केन्ना कार्ते इतले कोडू. भाव भयणीच्या ह्या बंधनाची गाठ सुखरूप दवरता ती राखी. आतांच्या काळांत ही राखी भाव भयणीच्या नात्या पुरतीच मर्यादीत ना, कांय अस्तुऱ्यो पर्यावरणाक आपले सर्वस्व ओपतात आनी कसल्याय वखदी झाडाक, रुखाक वा आपल्या पाळीव जनावरांक राखी बांदपाक पसंती दिता. ज्या घराण्यांत जायतीं चेडवां आसतात आनी जांकां भाव नासता, तीं भयणां एकामेकाच्या हाताक राखेचो हो पवित्र दोर बांदून आपलें नातें अदीक घटमूट करता. ज्या भयणीक भावना ती लेगीत हो सण मनयता. वेळा काळा प्रमाण रिती परंपरा आनी लोकांची मानसिकता बदलली, मात भावना तीच आसा. उत्तर भारतांत हो उत्सव राखी ह्या नांवान लोकप्रिय आसा. ह्या दिसा एक भयण आपल्या भावाच्या उजव्या हाताक राखी बांदता आनी आपल्या भावाक दीर्घ आयुष्य आनी सूख मेळचें अशी मनोकामना दवरता. राखी बांदप म्हणल्यार ती बांदप मनशाच्या मोगाळ बंधनांत गुंतून त्या मनशाची राखण करपाची जापसालदारकी स्विकारप. राखी बांदपाच्या ह्या उत्सवांतल्यान स्नेह आनी परस्पर मोग वाडोवपाची चाल अस्तित्वात आयला. हातांतली राखी भयणीची सदां खातीर राखण करपाचें उतर दिल्ल्याचें साक्षीदार म्हणू येता. कांय प्रांतांत नोकर आपल्या धन्याक राखी बांदतात, ब्राह्मण आपल्या यजमानाक राखी बांदता, चली बापायक आनी बायल घोवाक बांदता. हाचो फाटली भावना म्हळ्यार आपल्या परस बळिश्ट आनी सक्षम मनशाक राखी बांदून आपल्या संरक्षणाचें उतर घेवप. भारतीय समाजांत एकचार आनी मोग वाडोवपा खातीर रक्षाबंधनाचो उत्सव राजपूत लोकां मदीं एक परंपरा जाल्लो. सद्या मात हो उत्सव भाव भयणीच्या पवित्र मोगाचो उत्सव म्हणून मनयता. ह्या दिसा भयणी आपल्या भाव भयणीच्या हाताचेर राखी बांदतातच, पूण भाव म्हणून आपूण नात्यांतल्या मनशांचेर राखी बांदतात. राखीचो संबंद चड करून भावा भयणी कडेन जोडिल्लो आसा. भाव ह्या दिसा लग्न जाल्ले भयणीगेर येता. भयण तांकां तेल उटणें बी लावन न्हाणयता, नवे कपडे घालूंक दिता आनी ओवाळटा. उपरांत राखी बांदता. आदी कशें आसलें, लग्न करून बायलांक पयस खंय दितरी दिताले, देखून ह्या तरेचे चाली रितीक चड वाव मेळटालो. मात आयच्या काळांत ह्यो चाली रिती बऱ्योच बदल्ल्या. आयज फकत भयण भावाक आरत ओवाळटा आनी ताच्या हाताक राखी बांदता. उपरांत भाव भयणीक कसलीय भेट दिता. ही भेट कसली आसली तरी भयणीक ती मोलादीक दिसता. श्रावण म्हयनो लागल्या बरोबर बाजारांनी राखयो दिश्टी पडटा. पंजाब राजस्थाना उपरांत हो सण आतां गोंय महाराष्ट्रांत लेगीत व्हडा प्रमाणांत मनोवपाक लागल्या. गोंयांत चड करून भाऊबीज करता, मात आतां मायव सण मनोवपाक लोक पसंती दिल्ल्या कारणान रक्षाबंधन मनोवप जाता. निस्वार्थ मोगाची व्याख्या म्हणल्यार भाव भयणी संबंद. भारतीय संस्कृताये ह्या संबंदाची पवित्रताय पुर्वजांनी मांडल्या. आमच्या भारतीय संस्कृतायेन दर खेपेक मनीसाती योग्य दिका दिल्या. ज्या कुळांत बायलाची पुजा जाता म्हणल्यार
मान मेळटा थंय बऱ्यो सद्गुणी आनी बऱ्यो भुरगीं आसतात, आनी जंय बायलांचो आदर ना थंय प्रगती जायना। हे परंपरे वरवीं भुरगेपणा सावन ही कल्पना समाजांत रुजोवपाचो यत्न जाता। रक्षाबंधन केन्ना सुरू जालें हाचे निश्चीत पुरावे मेळना, पूण ताचे विशीं एक आख्यायिका आसा। पयलीं देव दैत्याच्या झुंजात असुराच्या शक्ती आड देव असह्य आशिल्ले। राक्षसाचो राजा वृत्रासुरान देवराज इंद्राच झुंजाचें आव्हान दिलें। इंद्र आपलो वज्र घेवन झुंजाक गेल्लो। त्या वेळार ताचे बायलेन विष्णू देवान दिल्ली एक दोरी इंद्राच्या हाताचेर बांदली। त्या राखीच्या प्रभावान इंद्राक ते झुंज जिखतलो अशें तिचें मत आशिल्लें। इंद्रान जैत मेळयली आनी ताणें आपलो वगडयल्लो वैभव परत मेळयलो। ह्या प्रसंगाची याद करून दिवपा खातीर मनगटाचे राखी बांदपाची पद्दत सुरू जाली अशें म्हणटात। अशीच एक दुसरी आख्यायिका म्हणल्यार हिंदू पौराणीक कथे प्रमाण महाभारतात जें एक व्हड भारतीय महाकाव्य आसा। पांडवाची बाय द्रौपदी हिणेन आपल्या मनगटांतल्यान रगत पावपी श्रीकृष्णाच्या खातीर आपल्या साडयेचो एक कुडको फाडून श्रीकृष्णाच्या मनगटाक बांदलो। अनवळखीपणान स्वताक जखमी केल्लो। अशा तरेन भाव भयणी मदीं एक बंधन तयार जावन भगवान श्रीकृष्णान द्रौपदीची राखण करपाचें उतर दिल्लें। अशा तरेन भाव भयणी मदीं एक बंधन तयार जावन भगवान श्रीकृष्णान द्रौपदीची राखण करपाचें उतर दिल्लें। इतिहासीक काळांत चित्तोराची राणी कर्णवतीन हुमायूंक राखी धाडली आनी हुमायून आपल्या भयणीक बहादूर शहाच्या हल्ल्या पासून राखण केली। हालीसरा बायलेचे जावपी बळजबरीचे प्रकार वाडत आसा। आमी सगळेच बायलांची राखण करपाक पावता अशें ना, मात तांकां फावोसो रेस्पेक्ट आनी मान दिवपाक कांयच कमीपणां ना। हे फकत बायलां खातीर न्हय जाल्यार दादल्याकूय लागू जाता। एकामेकाचो मनीस म्हणून जेन्ना मान दवरितली तेन्ना जिणेक येवपी अडचणीक एका सांगतान तोंड दिवंक पावतली। आयची राखी राखून दवरात तुमच्या खासा खातीर, ही राखी मनीसपणा खातीर। श्रावणी सरीच्यो कार्यावळी अश्योच मुखार वतल्यो, त्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही।